Situation of water in your constituency, madam, and how it has been improved. From the last 3 years जेन्ना उदकाचो उल्लेख करताले प्रत्येक फावटी एज टू सी दॅट खूब टँकर्स वताले लोकांक उदक टायम टू टायम पावनाशिल्लें बट विथ करेक्टीव मेजर्स वी हॅव सीन की फ्रॉम द टायम आय हॅव टेकन ओवर आय हॅव सीन आमचे ऑलरेडी 15 MLDचे उदका ट्रिटमेंट प्लांट तो सँक्शन जावन दॅट इज ऑलमोस्ट 100 crore 110 crore प्रोजेक्ट मोरले आमच्या पंचायतीन गुडल्या गांवान काम ताचें इफ यू गो देर यू वील सी दॅट द वर्क इज इन फूल स्विंग तें काम चालू आसा एंड होपफुली इन अ year and a half द big treatment plant will get completed and ताजो डायरेक्ट बेनिफीट एक 5 पंचायतीक जातलो ताजे भायर इन दिस लास्ट 1.5 year दोन एक अपग्रेड जाला केरी प्रेशर फिल्टर प्लांट फ्रॉम 2 MLD to 4 MLD थंय नवो टँक बांदला पर्ये नवो टँक बांदलो बिरोंडा 1 MLDचो प्लांट आय कमिशन एंड गॉट इट रेडी सो ह्या भागांनी जे टँकर पयलीं वताले ते टोटल हॅज बीन टँकर मुक्त तशेंच बिरोंड ह्यो जाल्यो 3 पंचायती ताजे भायर आनी पिसुल्ले म्हणात थोडे गांवांनी थंय 1.5 MLDचो आनी खंय कितें मातसो पायपलायनीचो इशू आशिल्लो खंय वाल्वांचो इशू आशिल्लो ते सगळे करेक्टीव मेजर्स घेवन खुबशे पंचायतींनी आतां कितलेशे वॉर्ड हॅव बीन टोटली टँकर मुक्त सो वॉटर सप्लाय हॅज इम्प्रूवड आय शूड से मोर दॅन 50% इन द लास्ट 3 years. Thank you.